देवा तूं आमचो ओरो तुका बुजोवंक वोंदून येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवंक दिता देवा तूं आमचो ओरो तुका बुजोवंक वोंदून येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवंक दिता बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासना बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे हे आसूं तुमची सवे आसूं प्रितीच्या भाव भयणींनो, जिवितात दर वेळार जागृत रासून भोव गरजेचें. आयच्या नोवेनाचो विशय ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाच्या पदवेचेर विश्वास दवरून जिवया. ह्या संवसारांत आमची पयण करतना भावार्थाची मनशां कशीं आनी देवाचे आसने आमच्या जिवितात सदांच अनुभवूंक जागृतायेन बऱ्या वायटाचो विवेक करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो कोत्ता. जेन्ना आमी ओत्मीक जागृतायेन जियेता तेन्ना आमच्या जिविताच्या कश्टा त्रासा मदीं पासून आमी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक शकता. भाग्यवंत आगुस्तीन अशें म्हणटालो, ट्रस्ट द पास्ट टू द मर्सी ऑफ गॉड, द प्रेझेंट टू हीज लव अँड द फ्युचर टू हीज प्रॉविडन्स. विश्वासान आमचे फाटले जिवीत देवाच्या काकुतीचेर, वर्तमान जिवीत ताच्या मोगाचेर आनी फुडले जिवीत ताच्या आदाराचेर. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमच्या ओत्मीक जिवितांत आमी जागृत रावन आमच्या असतकायेचेर देवाच्याच आदारान आमी जैत व्हरून दर एकल्याक कृपा मागुया. मोगाच्या इश्टानो, आतांच आमी आयकल्ल्या सुरवातीच्या उतरांनी आमची माद्र भयणीन आमकां उगडास केला आयच्या सेवा धर्मीक रितीचो विशय. आमी ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जिवंक आमकां उलो केला. जर तर आतां आमी ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साच्या तयारेच्या 5व्या नोवेनान आमी वांटो घेता जाल्यार एक जावन आसा आमकां संदी मिसान वांटो घेवन देवाच्या उतरांतल्यान संदेश घेवन ओत्मीक वाटेन जागृत आमी जावंक, देवाच्या संबंधान वाडूंक आनी आमचे भितर जें कितें सारकें ना तें आमी जाग्यार घालूंक. तर आयज आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना सगल्यांक आमकां देवाची कृपा आमी मागुया. ओत्मीक वाटेन आमी जागृत जावंक आनी सगल्या वेळार देवाच्या पदवेचेर विस्वास धरून ह्या संवसारांत आमची पावलां मारूंक ह्या मिसांतल्यान बापाची कृपा आनी घोटाय आमकां मागुया. आनी जायते फावटी क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं आमचें जिवीत जियेता आसतना
आमच्या जिवितान कोश त्रास पिडा उपरासता तेन्ना ओत्मीक जागृतायेन वाडूंक देवाच्या बळाचेर विस्वास दवरूंक आमी तितली उमेद दाखोवंक ना. देखून असल्या चुकीचे पातकाचे मिसाचे सुरवातीक आमी पोगसोडे मागुया आनी दूख धरून आमचे हात जोडून व्हडल्यान म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा विनलो मोसावल्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत मागीर सुदान सातवान बरी सगळ्या तुकाक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी हातून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sumia kakut kor, sumia kakut kor, sumia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशाक कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक झोमणी थावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे बळबळ्यान हिणपण भोगची म्हूण हो गणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें तिरायले. हो गुट ओळखून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाका हांटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव जो तुजे सोवे जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचो. प्रितुमेर मनशाचें खोटेपण चड वाडलां म्हूण आनी दीस रात ताच्या मनांत वायटोवी चिंतनात गोळटात म्हूण सर्वेस्परान पळयलें. आपणे मनशाक रोचलो म्हूण सर्वेस्पोर चड फोडलो आनी ताचें काळीज कोंठवलें. आनी सर्वेस्पोरान म्हणलें, हांवें रोचला त्या मनशाक हे प्रितुमेविलो नांच कोत्तलो. तशेंच जनवारांक जमनी वेल्या जिवाण्यांक आनी अंतरला वेल्या सुकण्यांक हांकांय नपयत कोत्तलो. तांकांय रोचली म्हूण म्हाका दूख भोगता. पूण नोय सर्वेस्पोराक मानलोलो. तेन्ना सर्वेस्पोरान नोयेक म्हणलें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर, कित्याक हे पिणके मोदे म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो. सगळ्या नितोल मोनजातींतलो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 7 जोडयो घे. मेल्ल्या मोनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 2 जोडयो आनी अंतरला वेळ्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 7 जोडयो. हे पोरी तांची जात आखे प्रितुमेर वयर नोपयत जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो
आनी प्रितुमेर हांवें रोचला त्या सगल्या जिव्या प्राण्यांक नांच कोत्तलो. सर्वेस्पराच्या उतरा पोरमणे न्हंयेन सगले केले. 7 दिसां उपरांत बुट्टेच्या उदकान प्रितूम बोल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पोर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराक परिपाट करात. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान गाजता. दर्याच्या ल्हारा ओडसाडीचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पोराचो ताळो कितलो गणगणीत, कितल्या दोबाच्यान गाजता सर्वेस्पोराचो ताळो. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवून देवाचो गणगण सुटलो. ताच्या मंदिरान सगल्यांचो हो एकूच साद गाजता. मोहिमा. दर्या सागरा वयर सर्वेस्पोरान शिवासण मांडला. सासणांक राजा कसो सर्वेस्पोर शिवासणार बसला. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका समया. शीस उंडे व्हरूंक विसरले. होड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिडकायले. दोळे उक्ते करून फारिजेवांचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय दवरात. आनी ते एकामेकाक म्हणोंक लागले, आमचे कडेन उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हणले, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां ओळख ना, गिन्यानूय ना. आजून तुमचे काळीज कुड्डें जाल्ले आसा बी. दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकना व उगडास धरोना गाय. 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिले. तेन्ना कुडक्यांच्यो कितल्यो पांटल्यो तुमी भरून काडल्यो? तांणी म्हणलें 12. आनीक 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले. तेन्ना कुडक्याचे कितले खोरोण तुमी भरून काडले? आनी ताणें तांकां सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय ओत्मीक जागृतायेन
आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जिवया हो विशय म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून आनीक आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां नियाळून हांव नियाळ करता आसतना एका पुस्तकाचेर हांवें एक काणी वाचली ताचो म्हाका याद जाली आनी ती म्हणल्यार एका दिसाक एक ग्रँडफादर शापाय आपलो नातू आसलो ग्रँड चायल्ड आसलो ताजे मुखार कांय लाकडाचे कुडके घेवन एक खुर्साक बरो आकार दिवंक वावुरतालो आनी कसल्या वेळार आमी जाणा सुपुल्ले भुरगे घोडे तो पयले 7 वर्सांचो घोडे आसतलो आनीक आमी म्हणटात पयलीं 7 वर्सां इज अ क्वेश्चनींग एज आमची भुरगीं आमचे लागीं परत परत क्वेश्चन करतात हें कितें तें कितें जायते फावटी आमी सांगूंक सोदिनात मागीर तीं आपुणूच टेस्ट करतात बोट टच करून आपूण शिकूंक वावुरता एक एक फावटी सांगोना जाल्यार उज्यांक देखून हात घालून ती घोडी टेस्ट करूंक शकतात म्हणटच ह्या वर्सांनी आमकां सायकोलॉजी सांगता ते भाशेन आमी तांच्या प्रस्नाक जबाब दिवंक वावरूंक जाय आनी तसोच हो सुपुल्लो भुरगो आपल्या ग्रँडफादराक विचारता ग्रँडपा वाय अ क्रॉस तूं लाकडाचे कुडके घेवन हो खुर्साचो आकार कित्याक दिताय दुसऱ्यो वस्तू तूं कित्याक करिनाय आनी कसल्या वेळार हो ग्रँडपा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर आपली नदर भोंवडायता आसता आनी सादेपणान ताका जबाब दिता तो कितें म्हणटा जितले फावटी म्हणटा आपूण खुर्साचे नदर घालता तेन्ना म्हणटा म्हाका एके तरेचे 8वेच तरेचे बळ मेळटा कितलोय व्हडलो कुरीस म्हजो जावं कितलेय व्हडले म्हजे प्रस्न जावूं पूण जेन्ना देव म्हज्या बरोबर आसा ते कितले व्हडले खुरीस आसात ते म्हाका ल्हान जावंक पावतात मोगाच्या इश्टानो ही काणी वाचतोच म्हाका उगडास आयलो रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 to 37 जेन्ना भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता कोणाच्यान म्हणटा आपणाक देवाच्या क्रिस्ताच्या मोगा सोशिल्लो पेल्यान काडूंक जायत असो तो प्रश्न रोमकारांक घालता आनी उपरांत म्हणटा भूक पिडा जावं दुसरे कसले तरेचे कश्ट म्हणटा असल्या वस्तूंनी म्हणटा म्हाका देवाच्या मोगा सोशिल्लो म्हणटा पेल्यान करून काडूंक जाता असो प्रश्न विचारता आनी चड शेवटी म्हणटा देवान जेजू वरवीं आमचे सोवें आपलो मोग दाखयलो देखून म्हणटा असल्या कश्टां त्रासान वेगळेपणान देखून आमी म्हणटात जातात बारी जैतिवंत मोगाचे इश्टानो तेच भाशेन मातेवाचे 11वे हावेस 28वे वडीन जेजू आमकां उगडास करता जी कोण कश्ट करतात ओज्याच्या भाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां शांती समाधान दितलो मोगाच्या इश्टानो ह्यो वस्तू पवित्र पुस्तकांतल्यो घडण्यो तुमचे मुखार कित्याक दवरता काय आयचो विशय आमकां उगडास करता ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाच्या पदवेचेर विस्वास धरून जिवंक आमकां उलो मारता जायते फावटी आमी मिसान वांटो घेता जायते फावटी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी जिविताक संदेश घेता पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान कोश्ट त्रास पिडो उपरासता तेन्ना आमी आमचो भावार देवाचेर आलता आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां आमकां संदेश दितात ती म्हणल्यार आमी ओत्मीक जागृतायेन जियेवंक सगल्या वेळार देवाचे पदवेचेर आमी विस्वास धरूंक आमकां उगडास करता आयचें पयलें वाचप जावन आसा उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप आनीक आमी घोडे ह्या दिसांनी मी वाचताले हांव आयकतले हांव जेन्ना देवान संवसार रचलो मनशाक रचलो देवाक सगळें बरें दिसलें पूण आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता ज्या देवान मनशाक आपणा भाशेन रचलो तोच मनीस पातकाचो गुलाम जाता पातोक आदारता आनी देव मनशाचे नदर घालता तांचें वायट जिवीत पळयून तो निर्शेता पूण तरी आसतना ताजी एक नदर पडटा ती म्हणल्यार नोवाचेर आनी हो नोवा जावन आसलो प्रमाणीक मनीस देव निर्शेता खरो निराशी जाता खरो
पूण नोवाचो भावार्थ ताचें प्रमाणीकपण पळयून देवाक भरवसो मेळटा. आनी उपरांत आमी जाणव देव नोवाक सांगता तुज्या भावार्थाक लागून तुज्या प्रमाणीकपणाक लागून हांव तुज्या कुटुंबाक आनी कांय जनावरांक हांव वाटायतलो. आनी तो ताका असो संदेश दिता 7 दिसां उपरांत आपूण 40 दीस आनी राती बुट्टी घालतलो. आनी कसल्या वेळार नोवा देवाच्या उतराचेर देवाच्या बळाचेर विस्वास दवरता. आनी उपरांत आमी जाणा देव नोवाक ताच्या कुटुंबाक आनी कांय जनावरांक तारवा वरवीं तांचो जीव राखता सांबाळटा. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेन्ना जेजूचे शीस फकत एकूच उणो घेवन येतात आनी कसल्या वेळार जेजू पळयता आपणे शिसा मुखार कितली विजबितां केल्यात. 5 उंडे आसले ते 5,000 लोकांची भूक मारली. 7 उंडे घेवन 4,000 लोकांची भूक मारली. पूण तरी आसतना आपले शीस दुबावतात. आनी कसल्या वेळार हेरोदीच्या आनी फारिसेवाच्या फुगाची कोमिराची खबर सांगून जेजू आपल्या शिसांक संदेश दिता. तो म्हणल्यार आपणाच्या पदवेचेर विस्वास दवरूंक तो तांकां शिटकावणी दिता. तर मोगाच्या इश्टानो आयज जेन्ना आमी ह्या दोनूय वाचपांचेर जावं ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचेर पदवेर विस्वास दवरून जेवया ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आमच्या जिविताक आमच्यान कसलो संदेश घेवंक जाता काय. पयले सुवातेर आमी वळखून घेवया लेट अस स्टे अलर्ट स्पिरिच्युअली अलर्ट. सगळ्या वेळार ओत्मीक वाटेन आमी जागृत रावंक वावरुया. आनी सांगला ते भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान असल्या जिविताचो आमकां नमुनो मेळटा. नोवा उत्पत्तीचें पुस्तक 6वा हावेसूर 9वी ओळ. नोवा ऑलवेज वॉक्ड विथ गॉड. सदांच तो देवा बरोबर चल्लो आनी ताकाच लागून देवान ताचो आनी ताच्या कुटुंबाचो जीव वाटायलो. तर आयज आमी आमकां विचारुया ओत्मीक वाटेन आमी जागृत रावता काय आमी संवसारीक वस्तूंची गुलाम जाता. आनी ओत्मीक वाटेन जागृत रावून देवान आमकां जायत्यो संद्यो फाव केल्यात. आनी ह्या वर्साक खेरीत भाशेन आमी सादारण उत्सवीक वर्सान आमी प्रवेश केला. आमच्या पाप साहेबान आमकां विशय दिला दॅट वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. भरवशाची यात्रेकारां आमी. म्हणटोच देव आमकां ह्या भरवशाच्या सादारण उत्सवीक वर्साक आमकां संदी दिता आमचें जिवीत नवसरूंक एक बरें कुमसार करूंक. जावं जे जागे आमकां मार्कात केल्ले आसा थंयसर बसून इंदुलजन्स जोडूंक जावं दोयाळ कन्यो आदारूंक. म्हणटच जर तर आमी वसल्यो वस्तू ह्या उत्सवीक वर्सान केली जाल्यार पयले सुवातेर आमी ओत्मीक वाटेन देवाक खंयच्याय वेळार आमचेर मरण आयलें जाल्यार आमी देवाक जागृत मेळटलीं. दुसरे सुवातेर लेट अस ट्रस्ट इन द पावर ऑफ गॉड. देवाचे पदवेचेर आमी पातयुया. आयच्या काळार आमी पळयता भुरगीं मोबायलाचेर पातयतात. भुरगीं एक पावटी इस्कॉलाक देखून वचूंक सोदिनात. तांचे लागीं आयफोन आसा, स्नॅपचॅट, फेसबूक, वॉट्सॅप स्टेटस घालूंक मेवल्यार ती हॅप्पी. आनी जायते पावटी आमची आवय बापूय बॉब मारतात. भुरगीं म्हणटा मिसाक वचोंक सोदिनात. कित्याक जायते पावटी आवय बापायन देवाचो जागो घेतला आपल्या कुटुंबान. भुरग्यांक मागचे आदीं सगळें दितात. म्हणून तांकां दिसता आमकां देवाची गरज ना. आमची आवय बापूय तांचे लागीं पयशे आसात सगळे आमकां ती दितात. म्हणटच ती मिसाक वचून आमी जाणा आदीं आमची आवय बापूय 5 भुरगीं मिनिमम पूण तरी आसतना सॅलरी लेस पूण सगळ्यांचो सांबाळ जातालो. पूण आतां सॅलरी सुबेज आसा तरी आसतना पावना. पूण आदीं आवय बापूय देवाच्या पदवेचेर बळाचेर पातयताली. आनी देव तांकां कडेन शिकोवप नासलें पूण मॅनेज करूंक आपली जाणवाय दितालो. हालींच कोण म्हाका सांगतालो उमकी आवय ती शिकोवंक नासली पूण ताका जाणवाय आसली. उमकी आवय ताका शिकोवप ना पूण ताजे लागीं पयशे आसात पूण जाणवाय ना. म्हणटच आमी दुसरे सुवातेर देवाच्या बळाचेर पातयुया. आनी तिसरे सुवातेर लिव विथ फेथ एंड वॉचफुलनेस. म्हणजे आमी भावार्थान ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जिवया. सगळ्या वेळार जागृत रावया. जशे परी आयच्या शुभ वर्तमानान
जेजू आपल्या शिसांक सांगता तुम्ही म्हणटा जागृत रावात. कोणा विशीं? हेरोदीच्या फारिजेवाच्या फुगी विशीं. म्हणटोच आयच्या काळार आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमी जागृत रावंक जाय. घोडे जायतीं जाणां जावं संवसारीक वस्तू जावं मनीस जावं फुडारी घोडे आमकां दुसरे वाटेन घोडे व्हरूंक शकतात. पूण असल्या वेळार जेजू दाखयता ते वाटेन आमी चलची गरज. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज जेन्ना आमी मिलाग्रीच्या कुर्साच्या 5व्या नोवेनान आमी वांटो घेता आसतना आमी आमकांच विचारुया, आमी ओत्मीक वाटेन जागृतायेन आमी जिवीत जियोंक वावुरता काय? दुसरे स्वातेर ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमकां नोवा भाशेन देवाचे पदवेचेर आमकां विस्वास आसा काय? तिसरे स्वातेर आमकां भावार्थ आमी ल्हान आसतना बावतिजमा वरवीं आमकां फावो जालो. घोडे आमी पिरायेन वाडल्या, घोडे आमी कुडीन वाडल्या, आमी भावार्थान कितलीं वाडल्या काय? जेन्ना आमकां संवसारान ताळ्ळे येतात तेन्ना आमी देवाचो उलो आयकून देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी कितलीं जागृत रावंक वावुरता काय? ह्या तिनूय प्रश्नाक आयज आमी जबाब दिवया आनी जेजूच्या पवित्र कुर्साचेर नदर घालून ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून ही संवसारी जिवीत ही पयण आमी करूंक वावरूंक एकामेकाक बरवशाची यात्रेकारां आमी जावूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया. सगळीं आमी बी रावया आनी ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमच्यो गरजो पवित्रित्वे मुखार सगळी खालतीकायेन आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत ओत्मीक जागृताय सांबाळूंक आनी आपले पोरचेचेर जागृतायेन फुडारीपण चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेची आनी शिस्तीची उदरगत करतना बऱ्या वायटाचो विवेक करूंक सगल्यांच्या बरेपणा पासत तांणी वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जागृताय आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्या जिवितांत वायट परिणाम जावंक शकता. आमच्या अस्कोतायेचेर आमी जागृतायेन जैत व्हरूंक देवाच्या मोगान आमी वाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. आमच्यो जायत्यो गरजो आनी मागणी आमी बावरतान ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्या. आमच्या मागण्यांक जबाब आमकां मेळूंक जिवितांत सदांच आमी जागृत आसूंक ह्या मिलाग्रींच्या कुस्साच्या मोजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा
हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापा, ओत्मीक जागृतायेन आनी तुज्या बोळाचेर विस्वास दवरून ह्या संवसारांत आमी आमची पैण करूंक काय आमची मागणी सगळे खालतीकायेन आमी तुज्या पांयां सोरशीं दवरल्यांत. तुजी कशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी आयकून घे आनी सदांच ओत्मीक जागृतायेंतल्यान तुज्या बोळाचेर पातयेवन ताळण्याचेर आमी जोयत मेळून घेवंक आमकां तुज्या बोळान आनी कुरपेन भरमूण आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार गीत घेवया. C14. C14. देणी आमची पेटोवंक आता, आमची काळजां तातून घालता, आमची मोना तुकोय पिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आतार हाडटा, नाका चोरू समोर पिता, आमचे सुख दूख सोर मेटयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे खाण जातलो. मोगाच्यान आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र शुभेच्छा दाबाक. सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुकार करूंक तुवें थारायलें. रुकान तावन मरण उपजल्लें, रुकान तावन जिवीत उपजोचें, रुका वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुका वरवीं ताचो भस्म जावचो, ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांच्या सांगाती आमचे थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dorbaranco sorvis portu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या दोई पावन. ओ
तुका सोय सोय सर्वेस पोराची नावीन येता ताका सोय ओ सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी बुडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे भोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एकाल्सींतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परजोडीत मुखामळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागेन झुजे तिचो पोती बागेन दोन दुदान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेन जुजे वाजा बरोबर बागेन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सदांच आमी ओत्मीक जागृतायेन वाडोवंक देवाच्या बळाचेर पदवेचेर आमी विस्वास दवरूंक आनी आमच्या जिवितान ताळण्यो जावं कोश पिडा उपरासता तेन्ना आमी जैतिवंत जावंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
दोशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकुतको. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकुतको. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू, जो आयज आमकां आयच्या विशयांतल्यान आपल्या उतरांतल्यान आमी ओत्मीक जागृतायेन वाडूंक देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जियेवंक आमकां आपल्या बळान आनी कृपेन भरता. तर ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताचे शिकोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक सोदता. ती आमी सगळीं सोबागी. सोब्या तुवें जें म्हाका फावना, पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कम्युनच्या वेळार गीत घेवया. D28. D28. Moja Jaulangeya, Babun Koshi Mosa, Moja Kuri Rokan, Koshi Dadosaya, Moja Jaulangeya, Babun Koshi Mosa, Moja Kuri Rokan, Koshi Dadosaya. Jesus, Jesus, Jivituji. Saudi jivit amche, Jesu, Jesu jivit tuji. Saudi jivit amche, undom morun wanta, jivan morun wanta, tumit uno saya, dusran jivan mora, undom morun wanta. Jivan moron water, tumit unozaya, dusran jivan moran. Jesu, Jesu, jivit tuje, Saudi jivit amche. Jesu, Jesu, jivit tuje, Saudi jivit amche. Kuri wangra, tumchi kiram dia, moja rokta wangra, tumchi piyom dia, moja kuri wangra, tumchi kiram dia, moja rokta wangra, tumchi piyom dia. Jesu, Jesu, jivit tuje, Saudi jivit am.
जेजू जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे तुमचे पोटी जाणी वाढत गावांच्यान उपास तापास काढतात तांचो उस्को करात तुमचे पोटी जाणी वाढत गावांच्यान उपास तापास काढतात तांचो उस्को करात जेजू जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे जेजू जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्ता खुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या खुर्सार तावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्ल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या भावानो भयणानो पयली सुवातेर तुमकां सगल्यांक काळजांतान आमी देव बरें करूं म्हणटा. पयस पयसतान भावार्थान ह्या जाग्यार तुमी येतात. तुमकां तुमच्या कुटुंबांक देवान जाय त्या आशिर्वादांनी बरो म्हूण आमी मागता. तुमकां एक एकल्याक देव बरें करूं म्हणटना आमचो यादनीक भाव फादर लियो फेर्नांदीस ताका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फादर लियो इज द एग्जेक्युटीव सेक्रेटरी ऑफ द डायसिजन पास्टरल सेक्रेटेरिएट. जंय आमची पॅरीश कावन्सिलां आसात. ह्या पॅरीश कावन्सिलांनी जाय तो बरो वावर जाता. हो वावर सगलो ताच्या फुडारीपणा घाल तो चलता. आमचे जायते केंद्र आसात आमचे डिओसिजीन, तांचोय वावर सगलो कोऑर्डिनेट करूंक ही ताची जबाबदारी. ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. फाल्यां बुधवार आनी फाल्यांचो दीस आमी भेटयला कितें भाशेन मागूंक जी आमची भावां भयणां परदेसांत आसात. जायत घडये बोटीर आसात, दुसऱ्या जाग्यांचेर आसात. आपल्या कुटुंबाच्या उदार पोसणाक लागून आपल्या गांव घरा सरशिल्लीं पयस आसात. तांचे वसत फाल्यांच्या दिसा आमी कितें भाशेन मागुया. पोरवां बेरेस्तारा दीस आमी मागतले हांव कितें भाशेन जी आमची भावां भयणां भुरग्याचें देणें आशेतात. आनी हो जागो कितें भाशेन असलोच ह्या जाग्यार जायतीं जाणां भुरग्याचें देणें मागूंक येतात. गेल्ल्या म्हज्या 10 वर्सांनी जायते अनुभव हांगासर भुरग्याचें देणें जी मागतात तांकां मेळ्ळां जायत्या जाणांक. इवन आफ्टर 16 years of marriage, 10 years of marriage, 8 years of marriage, फाल्यां पोरवां बेरेस्तारा दीस ह्या मागणें कितें भाशेन आमी देवाक उबारतले. आनी मागीर शुक्रारा दिसा पिडेस्तां बसत आमी मागतले. त्या दिसा मागीर शुक्रारा दिसा आमची भायल्यान खुर्साची वाट आसतली. 8:30 वरांचेर मीस आसतले. आनी मागीर मीस जाल्या उपरांत 10:30 ते सांजे 5 पासून भोव पवित्र संस्काराक भोजन नमस्कार आसतलो आख्खो दिसभर. कोणाक जाता ताणें येवन थोडो तरी वेळ जेजू मुखार आमी सारुया. पोरबे दिसा आमची मिसां पयले मीस 6 वरांचेर, दुसरे मीस 8 वरांचेर आनी तिसरे मीस 10 वरांचेर.
सांजे इंग्लीश भाशेन मीस जातलें 6 वरांचेर. परबे दिसा आमचे स्टेजीचेर भायल्यान एक धर्मीक दाखोवण आसतली प्रिन्स जेकबाची पाद्रे पियो, भागिवंत पाद्रे पियो ताच्या जिविता वयर. ताका टिकेट्स नात, तुमच्यांनी येवन ती पळोवं येता. येवचें म्हण आमची विनंती. कोणूय पेजेक तांदूळ दिवंक सोदतात, दुबळ्यांक कसलोय आदार दिवंक सोदता, मिसां दिवंक सोदतात जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमच्यांनी ती दिवं येता. उबी रावन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूंक ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास धरून जियेवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. मिलाग्रीच्या खुर्साचे मागणे बरोबर आमी करतले. आमच्या गायनाच्या जेल्याचेरूय फाटल्या पानार आमकां तें मेळटा. पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पोलोंगा, तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडले आमकां बोगसणे पातकांचे. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक घालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खोरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो बोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खोरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सुरगुंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खोरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव, खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. सुकली बरोबर म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे खोशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. मिसाय शॉर्टा गीत घेवया. I-25. Kursa mowal utran kalsan tamchari goita ulung tusur mundaratso no mantuka ami korta
नाराचो लोमान तुका आमी करता कुणोत मोनासलोलो ओळबागिमो तुजी सावडी लेगून ओनोदो जेसू तुजेर कोश्टलो 3 वरां वगत सोडूच्याक आमकां जेसू तुजेर कोश्टलो 3 वरां वगत सोडूच्याक आमकां